बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाचनो परत्यान या सकाळींच्या फुडें आमी हांगासर या देव टेंपलांत जेजू समोर हाजीर जाले. हांव देवाक आराधन करूंक, ताची महिमा गावंक, ताची स्तुती गावंक आनी ताची बेसांव आपणावंक, ताणें दिवची सर्गीची देणी आपणावंक. कित्याक तो जावन आसा आमचो रचणार, पोसणार, सांबाळणार, जीव दाता. जें कितें आमचें सगळें आसा तें देवा तावन येता. त्या देवाक आमी निरंतरी आराधन करता आसतना आमच्यो सर्गर्जोय ताजे समोर आमी दवरया आनी ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजूक आमी आराधन करया. ताची बेसांवां आमी आपणावया. गावया गायन आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंताक. आमच्या गायन बुकांत ये 22 पेज नंबर 31. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता. भक्तीन मना कालच्या कळसा करता तुका नाम. भक्तीन मन कालच्या कळसा करता तुका नाम. करता तुका नाम. जिवितासो उंडो तू आमकां मोगाचो ग्रास तू व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. जिवितासो उंडो तू आमकां मोगाचो ग्रास तू व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लालयता. तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लालयता. हर एक दिसा भक्त्या तुका आमी यात्रेका. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता. भक्तीन मना कालच्या कळसा करता तुका नाम. भक्तीन मना कालच्या कळसा करता तुका नाम. करता तुका नाम. संसाराचो उजवाड तू काळोख धांवडावसो. समाधानेचो प्रकाश वागोवसो. संसाराचो उजवाड तू काळोख धांवडावसो. समाधानेचो प्रकाश वागोवसो. तुका मेळोवंक आशेता वल्ली सकत लालयता. तुका मेळोवंक आशेता वल्ली सकत लालयता. हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी यात्रेका. आराधन आराधन स्वादीक
आराधन आराधन स्वादी सक्रमेंtal भक्ती मनात कालत्या काळजात करताव तुका नामान भक्ती मनात कालत्या काळजात करताव तुका नामान करताव तुका सम्या कालत्या काळजान बोळ्या काळजान विधेयपणान आमी तुजे समोर येताव सवारपोटी आमी आमच्या अहंकाराक बली जाताव गर्वान आमी जियेताव तुवें आमकां कित्याक रचलाय म्हणल्यार आमी समजून घेनासतना आमच्या स्वार्था पासत आमी जियेताव आणि तशें आमी जियेल्ले वरवीं आमचें जीवन आमी नाशाच्या वाटेर व्हरताव तुवें रचली भोव सोबी सुंदर प्रकृती आमी नाश करनासाव सोम्या आमकां खालती कर बोळी कर विधेय कर जशें जेजू खालतेपणान विधेयपणान जियेलो सादो बळो जावन जियेलो तशें आमी खालते जावंक बळे जावंक हंकार आमचो सांडूंक स्वार्थ सांडूंक आनी तुवें दिल्ली ही भोव पवित्र प्रकृती आनी आमचो जीव सांबाळूंक तूं आमकां कृपा दी जाणवाय दी उजवाड दी गिन्यान दी कित्याक सोम्या आमी तुजे जावन पयस गेल्या तुज्या वाटेर जावन आमी पयस गेल्या तुजे उपदेश पाळूंक आमी सलवाल्या सोम्या हे आमच्या काळजांत हे आमच्या कुटुंबांत हे आमच्या समुदायांत हे आमच्या इगर्ज मातेंत आमची काळजां म्हणून उजवाडाय नवें जिवीत तूं आमकां दी बोरो गोडी सोम्या तूं आमकां जीव दिवचो जिविता जरी आमकां पावोचो बोरो गोडी सोम्या तूं आमकां जीव दिवचो जिविता जरी आमकां पावोचो तुजे जिवीत आशेतांव वत्मिकानाक लायता तुजे जिवीत आशेतांव वत्मिकानाक लायता हर एक दिसा तुजे संगी चलोंक आशेतां आराधन आराधन स्वादी सक्रमेंtal आराधन आराधन स्वादी सक्रमेंtal भक्ती मनात कालत्या काळजात करताव तुका नामान भक्ती मनात कालत्या काळजात करताव तुका नामान करताव तुका Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Vergata ca să-mi ia Jezus
आराधन तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 मोगेचनो आमकां सर्वांक नवे सावन जोडूंक जाय फाटली जिणी बदलून रुपांतर जावन देवाक जना जावन तसो मोग करून ताची सेवा करून आनी निमाणे आमकां रसिल्ल्या आमकां पोसच्या सांबाळच्या राखच्या आनी आमचें पोशण करच्या आमकां बॉक्सांनी दिवच्या साल्वासांव हाडच्या देवा संगी आमकां ससनाच्या ससनाक जियोंक जाय पूण मोगाच्या न्हू ह्या वाटेर आमचो स्वार्थ आमकां देवा थावन पयस व्हरता मातेवाचो वांजेल 6 अध्याय 30 आनी 3 वळ हांगासर आमी वाचतां सोदा तुमी पयले देवाचे राज आनी ताचे नितीवंतपण आनी सर संगती तुमकां मेळटल्यो वय मोगाच्यानो पयले सुवातेर आमी सोदी जय देवाचे राज जेजूचे राज सोडवून हाडटा तें राज ताचें नितीवंतपण ताचें प्रामाणीकपण आमी निरंतरी सोदी जय खलते बळे आमी जाय जय ते दळा जें कितें आमी मागता तें सगळें देव आमकां दितलो कित्याक ताणें आमकां ताचींच भुरगीं जावन रचल्यांत उत्पत्ती ग्रंथ 1 अध्याय 20 आनी 7 वळ देवान आमकां ताच्याच सारकें असो आनी सुरूपाय असो जावन रचलां तसोच स्पिरीट ताणें आमचे थंय दिला तो आमकां राखता सांबाळटा पूण सबार पोटी मोगाचें न्हू आमच्या स्वार्थाक लागून आमच्या गर्वाक लागून आमच्या हंकाराक लागून हांवच देव म्हणल्या भाशेन आमी जियेता मोगाचें न्हू आमी ह्या संवसारांत नश्वर जावन आसा जेन्ना देव आमकां आपयता आमकां फाटीं वचोंक आसा हें सत आमी वळखनासतना हांवच देव म्हणले बरी आमी जियेता आनी तशें जियेल्ले वरवीं आमचेंच जिवन आमी नासाच्या वाटेर व्हरता आज आमकां नवें जिवन जाय आमकां रुपांतर जावंक जाय जिवनांत आमकां नवें साव हाडूंक जाय तर आमी देवा समोर येवया ह्या अल्तारींत ह्या ल्हानशा उंड्या रुपाकाल खरोच हजराचो जेजू आमकां कशें आमी देवाक मानवोवचें तें जियोंक तो शिकयता तो देवाचो पूत वयतरी देवूच तरी तो ह्या ल्हानशा रुपाकाल तुजे आनी म्हजे समोर ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आपणाक हाजीर करता आनी तो आमकां सांगता म्हजे बरी तुमी जाया म्हजे बरी तुमी जियोंक प्रयत्न करा हांव खालतो आनी बळो जावन आसा हांव देवाचो पूत वयतरी ताका हांव विधेय जावन जियेलो कुर्साच्या मरणा पर्यंत हांव विधेय जालो जें कितें ताणें म्हाका ह्या संवसारांत जियोंक धाडिल्लें त्या भाशेन हांव जियेलो म्हजे थावन तुमी शिका हांव खालतो आनी बळो जावन आसा सादो जावन आसा जल्मल्ल्या घडयेंत हांव न्हू कुर्साच्या मरणा पर्यंत जेजू खालतो जालो बळो जालो
साधो जावन तो जियेलो त्या जेजूच्या वाटेन आमी चलोवंक प्रयत्न करता आसतना मोगाच्यानो तसो आदार आमकां जाय ताणें दिवची देणी आमकां जाय पवित्र आत्म्याचें देणें आमकां जाय नातर आमी सुकोवन पडटले हांव आमच्या नासाक आमी कारण जातले हांव आजकाल आमी संवसारार पळयल्यार कितलोसो लोक नासाच्या वाटेर चलोवन आसा आपणाचें जीवन नासाच्या स्थितीर जियोवन आसा सगळ्या मनशां कुळा पासत आमी मागया आमच्या फुडाऱ्यां पासत आमी विशेश तरान मागया तर ह्या दिसांनी आमच्या देशांत येलिसांव आसा हे येलिसांव बऱ्या तरान जावच्या पासत बरे फुडारी विंचून येवच्या पासत बरो सरकार आमकां मेळच्या पासत देवाच्या कुशे प्रमाणे लोकांक चलोवन वर्सो सरकार आमकां मेळच्या पासत आमी निरंतरी मागया कळनासतना मागया कित्याक जो कोण देवाचे उपदेश पाळन ताचे प्रकार जियेता ताका देवाची बेसांवां आसात तो ह्या संवसारार शांती समाधान हाडूंक शकता तर मग अशनो धन्या देवाक आमी निरंतरी ताची स्तुती गावया आमी किरकोळ म्हणून ताचे समोर वळखून घेवया देव जावन आसा भगेवंत देव जावन आसा सत्यवंत देव जावन आसा सर पदवेदार ताचे मुखार आमी किरकोळ भुरगीं म्हणलें वळखून घेवया आनी आमी गावया गायन आमच्या गायन बुकांत B14 पेज नंबर 41 जय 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 धन्या देवाक जय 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 धन्या देवाक जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 धन्या देवाक जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्र जय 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 प्रिय देवा जय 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 पवित्र जय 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 प्रिय देवा Disu della aiso, disu della amca, disu della aiso, disu della amca. काळ संतावून गाऊया आम्ही सर्वेश्वरा जय सर्व मिळून गाऊया आम्ही सर्वेश्वरा जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्र जय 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 प्रिय देवा जय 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 पवित्र जय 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 प्रिय देवा हालेलुया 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 Anga Jesu ora Jesu Hallelujah महिमा तुझा सोम्या Jesu Hallelujah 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 तुझा सोम्या Jesu नामान तुझा सोम्या Jesu Hallelujah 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 Hallelujah
मोगाचनो आयचो संवसार आमी पळयत आसतना जायत्या तरांची आनवारां घडोवन येवची आमकां दिसून येतात. गरमी सडल्या सोडून आसा. उदकाचो अभाव आसा सबार कडेन. प्रकृतीक अनाहुतां घडोवन आसात. दिसा वेळार भायर गेल्यार गरमेन आमकां वेडो घाल्ले बरी भोगता. मोगाचनो हाका सर्वाक खारान जावन आसांव आमी मनशाकूळ. आमी देवाच्या उपादेशांतावन पयस केल्या. देवान हो संवसार रस्त आसतना सांगले वाडा सडा आनी संवसार बरा. ह्या संवसाराची जबाबदारी ताणें आमच्या हातांत दिल्ली जावन आसा. पूण आमी आमकां दिल्ली जबाबदारी विबाडल्या. आनी तशें जाल्ले वरवीं आज संवसारार जायती नाका जाल्ली अनाहुतां घडोवनूच आसात. हर एकल्या मनशान आपल्या काळजांत समजून घेजय की आमी केवल पळयणारी शाश्वत जिवन ह्या संवसाराचें आमकां ना. आमी जावन आसा सर्गा राजाचे दायजी. तशें जाल्ल्यान आमची नदर आमी निरंतरी सर्गा राजाचेर दवरन आमचें संवसारी जिवीत जियोंक आसा. रोमाकारांक बरयिल्लें पत्र 13वा अध्याय 11व्या वळींत आमी अशें वाचता. जें कितें आमच्या संवसारार ह्या घडये घडटा, अनाहुतां घडटात, उदकाचो अभाव आसा, गरमी सोडून आसा, ह्या संदर्भार जें कितें सांव पावलो हांगासर बरयता तें आमकां सर्वांक गरजेचें जावन आसा. हें सर चिंतना कसले वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हणून तुमी जाणा जाया. हें सर चिंतना कसले वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हणून तुमी जाणा जाया. आमी न्हिदेंतली उठचो वेळ जालो. वय मोगाचनो फातकाच्या न्हिदेंत आमी आसाव. सैतानाच्या जाळांत आमी आसाव. न्हिदेंतलो उठचो वेळ जालो. आमचे तारान आमी सतमांदूंक सुरू करतना आसले प्रास चड आतां लागीं आसा. रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेंवसो जालो. देखून आमी काळोखांतल्या कामांक फाट करया आनी उजवाडाची झुजां कावाच्या नेस्या. आमची साल समकन दिसा उजवाडा जियेतेल्या जणांक सहजले जावन आसो. सर तराचें पातकी सैंब नाश जावन वसो आनी जेजू संगी आमी मुखार समको. ही जावन आसा बरी वेळ घडी देवान आमकां दिवची. आमी जेजूच्या वाटेन चलोवंक आमकां आज उलो मेळटा. तर मोगाचनो आमी देवा समोर दिंबयेर पडून येवया.
ताची बेसांवां आमी आपणावया आनी आमच्यो सर गरजो आतां आमी ताचे समोर दवरया. आमच्यो वैयक्तीक गरजो, आमच्यो कुटुंबाच्यो गरजो, सगळ्या मनशाकुळाच्यो गरजो देवा समोर आमी दवरया आनी ताचो आदार आमी मागया. हांगासर साबार जाणांनी तांची ते सामान धाडून दिल्यान ती आतां आमी देवा समोर उबारया, देवाचो आदार आमी मागया. वेडिंग एनिवर्सरी आचरण करतात विजय आनी जेनिशा पिंटो निरुडे तावनू. देव हांकां बरें खाजारी जिवीत फावो करून दी, संतोष आनी दादोसकाय तांकां सदांच लाभून दी म्हणून मागया. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या, आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. मुगाजनो साबार जाणांनी देवाक हांगासर अर्गामीस भेटयला. देवान केल्ल्या सर बेसांवां पासत एड्रियन, रोविना, इयान आनी इवा रेबेल्लो. देवाक अर्गामीस भेटयतात मिशेल, अजय, मेलिशा, प्रीतम मंगळूर तावनू. विशेष त्या सावा पासत साबार जाणांनी हांगासर मिसाचें बलिदान भेटयल्लें आसा. सीमा कुवेल्लो बऱ्या भलायके पासत तांणी मिसाचें बलिदान भेटयलां. देव तांच्या काळजाची आशा परिपूर्ण करून दी आनी बरी भलायकी तांकां फावो करून दी म्हणून आमी मागया. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो उगडास काडन हांगासर साबार जाणांनी मिसाचें बलिदान भेटयलां. तांचो आतां आमी उगडास काडया. सांगात आस आमच्याय वैयक्तीक कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांक आमी देवाक समर्पण करून तांची पातकां बगसून देव तांकां ससनाचें जिवीत फावो करूं म्हणून आमी मागया. देवादीन फादर थॉमस डिसोजा आनी सिस्टर फेलिसिया बळकुंजे तावनू. देवादीन विन्सी बरेटो, देवादीन फेलिक्स बरेटो आनी देवादीन सेलीन बरेटो. देवादीन एंजेलीन आनी बॅप्टिस्ट डिसोजा बेंगलोर तावनू. देवादीन लिल्ली आनी जॉन डिमेल्लो बेंगलोर तावनू. देवादीन मार्टीन आनी फिलोमेना डिसोजा. देवादीन मायकल डिसोजा. 46th डेथ एनिवर्सरी आचरण करता लिओ क्लेमेंटीन अल्मेडा उद्यावर तावनू. सांगत आस आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो उगडास काडन देवाक आमी मागया आनी देव तांकां ससनाचें जिवीत फावो करून दी म्हणून आमी मागया. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. मोगाचनो आतां आमी दिंबयेर पडया. आमच्यो सर वैयक्तीक गरजो देवाक समर्पण करून त्रिएक देवाचे आशिर्वाद घेवच्याक आमकां आमी आयतीक करया.
सौम्या मंदिरान गाव नवी गीता अर्गा देऊन तुका सौम्या आम्ही हर्षिता येता सौम्या मंदिरान गाव नवी गीता अर्गा देऊन तुका सौम्या आम्ही हर्षिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सौम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भावानो आणि भयणीनो, थोड्याच दिसा आदी आम्ही जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचे फेस्त आचरण केले. जेजू खरोच जिवंत आसा आणि जेजूच्या उपस्थिते वरवीं ताचे धर्मदूत हर एका शहरांनी वचून जेजूची बरी खबर परगट करूंक लागले. बियाण खावजेनेन एका कुडांत ते बसून आशिल्ले. जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं ते धैर्यान भरले आणि भायर वचून ही बरी खबर सर्वांक ते परगट करूंक लागले. कितले कश्ट संकश्ट तांकां आयल्यारी, दगदणी तांकां लाभल्यारी ही बरी खबर तांणी केदींकच सांडूंक ना. आनी तशें जाल्ले वरवीं आजुनी आमी हो भावार्थ तांचे मुखांतर घेतला. तर मोगाचे न्हू, आमच्या दिसपट्ट्या जिवनांत जेजू निजायकी जिवंत आसा. तो आमचे संगी वस्ती करता, आमच्या सरगरजांनी पावता आनी देव आमचो मोग करता. देव आमची पातकां बक्षिता, नवें जिवीत जिवंक तो आदार दिता. ही बरी खबर आमी हर एकल्या लागीं वांटून घेजय. सगळ्या मनशा कुळान देवाचो मोग अणभव करी जाय, ताचे बक्षाने स्विकार करी जाय आनी अशें जेजूच्या वाटेन सगळ्या मनशा कुळान चला जाय. हें जावन आसा आमचें मिसांव आनी हें मिसांव बऱ्या तरेन करूंक तस्सो जेजू, तस्सो देव आमकां ह्या मिसाच्या बलिदाना मुखांतर कृपा दिवन दी, बेसांवां दिवन दी म्हणून आमी मागया. आतां भावानो आनी भयणीनो, आमची सर पातकां, आमच्यो सुखी, आमचें उणेपण आमी वळखून घेवया. सबारपोटी आमी देवाकच इन्कार केला जावंक पुरो. सबारपोटी तसो मोग आमी इन्कार केला. सबारपोटी ताणें दिवचें बक्षाने आमी नाकारला. ह्या सर संदर्भा पासत आतां आमी देवा बापा लागचें बक्षाने मागया आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावते बरी वांटो घेवच्याक आमकां आमी आयतीं करया. संगी म्हणया, हांव पत्की सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत बगेवन सदांच संवकार म्हणये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. भोव काकुलदार देवा, पास्कांचो गूट संभ्रमून आमकां मेळ्ळा तें नवें जिवीत सांबाळूंक आनी वाडोवंक तुज्या आज्ञांच्या मार्गार आमकां तीर करून दवर. आनी अशें जेजूचो पाटलाव करूंक आनी ताचो मोग सगळ्या मनशा कुळाक परगट करूंक तूं आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं
तो खरो देव तुझे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन. धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतले वाचप. तो वळ श्रेष्ठ येसाक आनी ताच्या सांगात्यांनी धर्मदूतांक भितर हाडले आनी सेनेद्रीन सभे हुजीर उबे केले. उपरांत श्रेष्ठ येसाकान तांचो असो विचार केलो. त्या मनशाच्या नांवान तुमी शिकयनाये म्हणून आमी तुमकां कडक ताकीद दिल्ली. पूण तुमी तुमची शिकून आख्या जेरुसलेमेंत पयस केल्या आनी त्या मनशाच्या रगताक आमकां जबाबदार करूंक तुमी सोदतात. तवळ पेद्रून आनी धर्मदूतांनी जाप दिली. आमी देवाक कालसायसे मनशांक न्ही. तुमी कुर्सार उमखलून जीविशी मारलेल्या जेजूक आमच्या पुर्वजांच्या देवान जिवंत उठयला. ताचे वरवीं इस्रायल परचेन चिनी बदलूंक आनी तांच्या पातकांचे बक्षणे सोडूंक देवान आपले पदवेन ताका मुखेल आनी सोडोनदार म्हूण उंच उबारला. ह्या सर घडलेल्या संगतीक आमी आनी पवित्र आत्मो साक्ष. आपणा कालसतल्या सोमेस्तांक देवान होस पवित्र आत्मो दिला. हे आयकून सनेद्रीन सभेचे सांदे रागान इतले उंचाबाळ जाले. धर्मदूतां जिवेशी मारूंक तांणी आलोचन केली. देवाचें उतर. श्लोक. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. ताची वाकणी स्तुती कळनासतना म्हज्या वंटाचेर आसतली. साकोण पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. ताच्या गोपान आसरो सोदता तो मनीस खरोच बागी. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. सर्वेस्पर कोट्या मनशां पाट करता. संवसारान तांचो उगडास नाश करता. नितीवंताचे बोबेक सर्वेस्पर काण दिता आनी तांकां सर्वय कश्टां आडवरांतली निवारता. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. कंती दुखीन बरवतेल्यांक सोमी लागींच आसा. बरवसो काडलेल्यांक हात दिवन तो उखलता. नितीवंतां मेळटा ते कश्ट दग्ध जायते आसात. पूण तांतल्या सर्वांतलो सर्वेस्पर ताका वाटयता. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सोमी म्हणालो, तोमासा, तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत म्हणटाय. पळय नासतना सत म्हणटली कितली बागी. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जुआंव फॉर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्य. स्नानीक जुआवनो आपल्या शिसा लागी मुळे जो कोण उंच तावन येता तो सकडां प्रास व्हरतो. जो कोण भुमी तावन उब जाता तो भुमीचो आनी भुमी विशांतस ताचें उलोवणे. जो कोण सर्गीतावन येता तो सकडां प्रास व्हरतो. आपणे पळयल्ल्याची आनी आयकल्ल्याची तो स्वता साक्ष दिता. तरी पूण ताची साक्ष कोणूच स्विकार करिना. जो कोण ताची साक्ष स्विकार करता तो देव सत्यवंत म्हणून रुजू करता. जाका देवान धाडला
तो देवाची उतरां उलयता कारण देव ताका पवित्र आत्मो दिताना माप मेजाप नासतना दिता बापाक पुताचो मोग देखून ताणें सर वस्तू पुताच्या अधिकारा खाल केल्यात जो कोण पुताक सतमानता ताका सस्नीक जिवीत मेळटा जो कोण पुताक खाल जायना तो सस्नीक जिवीत जोडचो ना पूण आपणाकच देवाचो क्रोध हाडटा देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो जेजू विशयांत उलोवन स्नानीक जुवांव आयच्या वांजेलांत अशें म्हणटा जो कोण उंच तावन येता तो सगळां प्रास वर्तो जावन आसा जो कोण भुमी तावन उपजाता तो भुमीचो आनी भुमी विशयांतच ताचें उलोवणें जावन आसा वय मोगाच्यानो आमकां कळीत आसा जेजू सर्गींत हांवन देवान आयिल्लो देवाचो एकलोच पूत देव कोण म्हणून मनशा कुळाक तो रुता करच्या खातीर सर्गींत हांवन देवान आयिल्लो आनी जें कितें जेजून ह्या संवसारांत आसतना केलें तें सगळें देवाचें काम जावन आसा मनशाक साल्वासांव हाडचें काम मनशाक सोडवण हाडचें काम मनशाक ताच्या पातकांतली सुटका दिवचें काम हेंच काम जेजू ह्या संवसारांत खरीच केलो सर्वांक बरें करीच गेलो आनी हेंच जावन आसा देवाचें काम संवसाराच्या सुरवेर तावन देवान मनशाक रचलो मात्र न्ही हरी एका मनशान निमाणें आपणा लागीं फाटीं येजय नाश जायनाये म्हणून देव अपेक्षिता आनी हेंच मिसांव जेजू ह्या संवसारांत येवन ताणें तें दाखोवन दिलां ताणें कशें हें मिसांव दाखोवन दिलां आपणाकच खाली कर्ण कुर्साच्या मरणा पर्यंत आपणाकच संपूर्ण तरान खाली कर्ण जेजून देव आमचो कितलो मोग करता म्हणलें हें ताणें आमकां दाखोवन दिलां देखून मोगाच्यानो आमी जेजूच्या वाटेन निरंतरी चलोवंक प्रयत्न करी जाय आमकां हर एकल्याक ह्या संवसारांत जियेत आसतना जैत जोडूंक जाय यशस्वी जोडूंक जाय संतोष जोडूंक जाय समाधान आपणावंक जाय तृप्ती आपणावंक जाय संवसाराच्यो खंयच्योच संगती ह्यो संगती आमकां दिवंक शकनात तात्कालीक तरान त्यो आमकां दिवंक शकतात पूण शाश्वत तरान ह्यो संवसाराच्यो संगती आमकां समाधान यशस्वी जैत दिवंक शकनात जो कोण जेजूच्या वाटेन चलता ताका मात्र सस्नीक जिवीत लाभता आनी हेंच आयच्या वांजेलाच्या अकरेच्या शब्दांनी आमी आयकले जो कोण पुताक सतमानता ताका सस्नीक जिवीत मेळटा जो कोण पुताक खाल जायना तो सस्नीक जिवीत जोडचो ना पूण आपणाचेर देवाचो क्रोध तो हाडटा मोगाच्यानो आमकां देवाचो क्रोध नाका देवा तावन आमकां पयस सरोंक नाका कित्याक म्हळ्यार आमकां सस्नीक जिवीत जाय ददोसकाय जाय अखेर पर्यंत आमकां यशस्वी जाय तर मोगाच्यानो आमी जेजूच्या वाटेन चला जाय ताणें दिल्ल्या
उपादेशा प्रकार आमचें जीवन आमी रुपीत करूंक जाय. खरी एका दिसा आमी रुपांतर जावंक जाय. वय संवसाराच्यो वडण्यो आमकां सैतानाच्या जाळांत ओडूंक अपेक्षितात. पूण आमी जेजूच्या सक्तेन, ताच्या उजवाडान, ताच्या जाणवायेन संवसाराच्या आनी सैतानाच्या सर संगते वयर आमी जैत व्हरूंक आसा. आनी जेजूच आमकां जायती कृपा दिता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें जेजूचे धर्मदूत तांकां सानेद्रीन सभे हाजीर केलें आनी जेजूचें नांव तांणी कितेंकच उसारून नजो म्हणून तांकां ताकीद दिल्ली. पूण हे जेजूचे शिश्य आनीकी वर्त्या रितीन जेजूचें नांव प्रसार करीत गेले. कित्याक तांणी जेजू तावन जायते बरेपण आपणायिल्लें. जेजूची शिकवण तांणी आपणायिल्ली. जेजून केल्लीं असर्यां तांणी आपल्याच दोळ्यांनी पळयिल्लीं. आनी तशें जाल्ले वरवीं ते जेजूक नेगार करूंक केदींकच तयार नातले. कित्याक म्हळ्यार जेजू ते तांचो भावार्थ भोव गूंड आशिल्लो आनी देखून ते जेजूक सगळ्यांनी प्रसार करीत वेतात. तर मोगाचेनो आमी देवाची भुरगीं जावन आसाव आनी पवित्र स्नाना मुखांत्र जेजू क्रिस्ता मुखांत्र आमी नवें जिवीत जोडलां. हे नवें जिवीत आमी निरंतर सांबाळूंक आसा. मात्र न्हय, जेजू विशयांत, जेजूच्या पुनर्जिवनपणा विशयांत आमी सर्वांक ही बरी खबर परगट करूंक आसा. तर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया आमी जेजूचे खरे पटलावदारी जावया. ताचे साक्षीदार आमी जावया. ताणें केल्लें बरेपण आमी हेरांक उसारया आनी ताचे मुखांत्र सगळ्या मनशा कुळाक बरेपण लाभतलें, सोडवण लाभतली, बाचावी लाभतली ही बरी खबर आमी परगट करते रावया. देव आमकां ताच्या बेसांवांनी भरतलो. आमेन. मोगाच्या काळजाचो वावरांच्या हाताचो हाडून आयल्या बापा तुजे समोर स्वीकार कर काणी गो मोगान तुका दिवच्यो कोळा देकर बापा वावरामचो. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या. सर ते सावा सवें मागण्या सवें सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातान तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे एक्या पयस ज्यादा वास रसपण म्हणून घेव. भोव वर्त्या देवा आमच्या मोगाळ्या बापा, दुंपा बरी आमच्या मागण्यांचो आनी देण्यांचो परमळ तुजे मुखार सोडून दी. आत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापिल्ल्या ह्या बलिदानांत फावो ते बरी वांटो घेवंक कणवळ्यान आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पळयत बापा सरकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दाबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तसो आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची रखण करता. एकदम बली जावन मारलोलो
आणि तो मरना पूण ससनाक आसा जिवो देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संसार आणि सर्गीचे सरदळबार निरंतरी गायता आहात तुझे मुखार. संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोरांचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय ओ सर्गी बापा खरंच तू पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जावन ती आमकां आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपले सुकुशेन स्मरण सुसंगवेच्या आधी जेजून आपल्या पवित्र हाताने उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि मुळे हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जात असत आणि आपल्या पवित्र हाताने खालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि मुळे तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खालस नवे आणि ससनीक कराराचे हे रगत पातकांच्या बॉक्साने मेलच्याक तुमचे पासत आणि समेस्त मनशां पासत ते वारवतेले हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगुट परगटुया स्वामी जेजू मेलो स्वामी जेजू मेलो स्वामी जेजू जीवन जाला ओ भावार्थ सगुट आम्ही परगडता जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणास आणि पुनर्जीवनपणास आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवीत असो उंडो आणि ही सोडवणीची खास तुका समर्पित हांव. तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्वरा के प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझे पळय सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पिटर पॉल साल्डान आमच्या गोवळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर सगळ्या भक्ता संगता तिका प्रिती मोगांत वाडय. जिवानपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची खाकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागातीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मोरये देवाचे मेळ संगती सांत जुजे तिसो पोती सांत आर्नोल्ड जॉन्सन यस्वी दिसो गडनाड जुजे फ्रायनाडा मेट्स चायना गेल्लो यस्वी दिसो पयलो मार्तीर सांत भगवन धर्मदूता आनी सर कणी तुका मांडवल्ल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. मोगाच्यानो परत आमच्यो सर गरजो वैयक्तीक गरजो कुटुंबाच्यो गरजो आनी सगळ्या मनशा कुळाच्यो गरजो देवा समोर दवर न्हू. प्रत्येक जावन
बेगीनच येवच्या इलेक्शनांत आमी बरे फुडारी विंचून काडच्याक देवाची जाणवाय मागोन आनी सगळ्या संवसारात शांती समाधान रास करूं म्हणून मागोन जेजूनच शिकयलेले ते मागणे आतां आमी धैर्यान आनी भक्तीन म्हणोया. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेलां बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतली विघ्ना आनवारांतली पिडेशिडेंतली एकसरपणांतली आनी निराशपणांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय शांती समाधान दादोसकाय आमकां दी. सर्गींच्या बागांनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशा नत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकंदांतली वाटय. पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पळय सभेच्या आनी हांगासर जमलेल्या आम्हा सुमेस्तांच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशळमाने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजे येता आनी राजवट चलयता ही ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. माया मोग सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भावांनो आनी भयणीनो, ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी म्हाका फोना म्हाका भलायकी मेळटली. Tuz muzo asnar somia, tuz muzo ada, tuz muja kalza somia, sadans kabira. प्रार्थया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, जेजूच्या पुन्हा जीवनपणा वरवीं आमच्या गायिल्ल्या सैमाक तूं वखद लायताय आनी तें नवें करून आमच्या ससनाच्या जिविताक तयार करताय. आमी आतां घेतिल्ल्या सोडवणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्याची घटाय वाडय आनी अशें पास्कांच्या गुटाचो फळ आमच्या जिवितांत सडत वसो. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया. जय क्रिस्ता जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता सोडवणेच्या कुवारा. काळो पातकासो निवारलेल्या